मगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे दिवस आमकां सांगून आसा की कश्टा विना आमकां जिवीत मेळना. सर्गेच्या राजावेची वाट अशीर जावन आसा. त्या वाटेन आमी चल्ल्यार मात्र आमी सर्गेचें राज आमी जोडून जाता म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. व ह्या संवसारांत आमी जिवन आसा. हो संवसार आमकां शाश्वत न्हय. आमचें शाश्वत घर जावन आसा सर्गेचें निवास. सर्गार वेचे खातीर आनी सर्गेचें राज जोडचे खातीर आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा. आयच्या वांजेलांत एकलो जेजू लागीं विचारता बचाव जातले थोडेच मो. तर जेजू कितें जबाब दिता? थोडेच वा जास्ती म्हूण ताका सांगना. भगत सर्गेच्या राजाची वाट ताका दाखयता. सर्गेच्या राजाची वाट अशीर जावन आसा. त्या वाटेन चलोवन सर्गेचें राज जोडूंक प्रयत्न करा म्हणलो संदेश जेजू सांगून आसा. जेजू मंदरसून म्हणटा चाराय कुशीचे लोक येतले आनी सर्गेच्या राजाक जेवणांत बसतले म्हूण सांगून आसा. ह्या उतरा मारिफत जेजू आमकां सांगून आसा की सर्गेचें राज आमकां सुलभायेन आमकां मेळना. आमी कश्ट काडूंक आसा. कश्टांची वाट आमी चमकूंक आसा. सर्गेचें राज कोणाकच बंद ना. तें सगळ्यां उक्तें आसा. सगळ्या संवसाराच्या लोकांन सर्गेच्या राजांत येवंक जाय म्हणून सर्वेस्पर देव राखून आसा. त्या दिवस सर्गेच्या राजांत येवचे भाग हर एकले राखून आसा. सर्गेचें राज कोणाकी बंद ना म्हणलो संदेश जेजू ह्या वांजेलांत आमकां सांगून आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सर्वेस्पर देव सांगून आसा संवसारांतल्या सगळ्या राष्ट्राच्या लोकांक हांव एकठांय करतलो. म्हजी महिमा हांव तांकां दाखयतलो. ह्या उतरा मारिफत सर्वेस्पर देव सांगून आसा की सर्गेचें राज सगळ्यां उक्तें आसा. सर्वांनी सर्गेच्या राजांत येवन देवा सांगाता संतोश भोगूं जाय म्हणलो संदेश हें पयलें वचप आमकां प्रगटून आसा. तशें आयचें दुसरें वचप आमकां सांगून आसा. सर्वेस्पर आमकां तिदवितना आमी तें आयकूंक जाय. कशें बापूय भुरग्यांचें बरेंपण पळयता ताका तिदविता ताका बरी वाट दाखयता. तशें सर्वेस्पर देवान आमकां सर्वां ताचें भुरग्यां स्विकार केला. आमी सर्वांनी सर्गेच्या राजांत येवंक जाय म्हणून देव आसयता. त्या देखून आमकां तो बेश्टायता. आमकां तो तिदविता आनी सर्गेच्या राजाची नीट वाट तो आमकां दाखयता. तेचे वाटेन आमी चमकूंक जाय म्हणलो संदेश हें दुसरें वचप आमकां सांगून आसा. ते देखून आमी सर्गेच्या राजा वचूंक आमी आसयता. त्या दिवस सर्गेचें राज आमकां कोणाकी रिजर्व करून आमी धरूंक येवंक जायना. त्या दिवस सर्गेचें राज देवान आमकां दिवचें वर्तें देणें जावन आसा. सर्गेच्या राजा खातीरच देवान आमकां रचला. पूण आमच्या पातका वरवीं आमी सर्गेचें राज वगडावन घेतलें. पूण देवान आमची दया केला. आपल्या पुताक कस ताणें सर्गांत आनी ह्या संवसारांत धाडला आम्हा सर्वांक सर्गेच्या राजाक आपोवन व्हरच्याक. ते देखून आमकां व्हरतो बरवसो आसा. ते देखून जेजू आज आमकां सांगून आसा हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. ते देखून आमी जेजूक आमच्या जिवितांत स्विकार केल्यार ताच्या पाटलाव केल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार आमकां सर्गेचें राज तो खात्रेन मेळासें करता. ते देखून सर्गेच्या राजाची वाट कठीण जाल्यार आमी निराश जावचें नाका. जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां हेचे वाटेन चलोवन व्हरच्याक. त्या देखून जेजूक आमी सत मारल्यार ताका आमी स्विकार केल्यार आनी असल्या बरवशान आमी जियेल्यार होच बरवसो आमकां सर्गेच्या राजाक व्हरून पावयता. आनी एक दीस आमकां जेजू सर्वांक सर्गेच्या राजांत आमकां सासणाचें जिवीत फावो करता. असलो संदेश आयचे दिवस ती आमकां दिवन आसा.